तिच्या बाबणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज मंगळार आनी आयचें शेवटचो मान जावन आसा लुकाचो 19वा विसवोर वोड 1 ते 10 पर्यंत. लूक चॅप्टर 19 वर्सेस 1 to 10. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेजू जेरिकांत भितर सरून नगरांतल्यान चलत वेतालो. जाक्यो नांवाचो मुखेल 2 वसुलदारांतलो एकलो आनीक आस्तीक मनीस ओचितूच थंय पावलो. जेजू कोण तो जाक्यो पळोवंक सोदतालो, पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे खेटीक लागून ताच्यान नजो जालें. त्या पासत जेजूक पळोवचे खातीर तो फुडें धांवन वचून एका रुमडीच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाक्यो, बेगीन देंवून ये, तो रास म्हाका तुमगेर वचून रावंक जाय. आनी तो वेगी देंवलो आनी कुशालकायेन ताका आपणागेर सोनीमान केलो. हें पळोवन सगल्या लोकांन गुणगुणून म्हणलें, पातकी मनशांगेर रावंक गेला मरे हो. सगल्यांचे नदरेक उबो रावन जाकेवान सोम्याक म्हणलें, सायबा पळय, म्हाका आसा तितल्याचोय अर्द वांटो हांव गोरिबांक दितां, आनी हांवें कोणाक फसयल्यान जाल्यार चौपट परतून दितां. जेजून ताका म्हणलें, आज ह्या घराक थारोन आयलें, कित्याक होय आब्रामाचो पूत. तर मनशाचो पूत सांडलेल्यांक सोदून काडूंक आनी थारोन दिवंक आयला. प्रितीच्या बाबणीनो, आयज जें शेवटचो मान आमी वाचलां तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन जाक्यो जो एक पातकी मनीस आसलो, जो एक दोन वसुलदार आसलो, जो पयशांनी बुडलोलो, वो मनीस आतां जेजूक मेळटा, जेजू ताका मेळटा आनी बाबणीनो ह्या पातकी मनशाचें तारण जाता. बाबणीनो कितें घडटा? जाक्यो एकदम मोठो मनीस आसलो आनी तो एक 2 वसुलदार आसलो म्हणून 2 वसुलदार खूब पयशे दुडू एकठांय करताले. ते टॅक्स एकठांय करताले आनी रोमा शाराक ते टॅक्स दिताले. पूण लोकां कडसून सुबेज टॅक्स घेवन आपल्या बोल्सान घालून आतां एकदम गिरेस्त जाल्ले आनी एके भाशेन ते लोकांक नागयताले, लोकांचे दुडू चोरताले आनी लोक तांकां खूब नाकारतालो, लोक तांकां पयस धरतालो. लोक जाणवलो की हे गिरेस्त जाले तांच्या दुडवांक लागून. आनी ह्या मनशाक जाक्योक एक दीस कळोन येता की जेजू त्या वाटेर वचपाचो आसा आनी तो मोठो मनीस. आनी बाबणीनो एक मोठो मनीस जाल्यार ताका ह्या सगल्या लोकांच्या भिडान ताका दिसचें पडचें ना. तो कितें वेता? ताका तो फुडें वेता आनी एका झाडाचेर चडटा, जमनीच्या झाडार पडटा आनी बाबणीनो चडटा. आनी जेन्ना तो थंयसर त्या जमनीच्या झाडार चडटा, ताका फकत कितें करूंक जाय? ताका फकत पळोवंक जाय जेजू त्या वाटेर वेताना. आनी भाव भयणीनो, जेजू जावन आसा देवाचो पूत, तो जाणो की जाक्यो ताका मेळोंक सोदता. जाक्यो खोशी आसा जेजूक मेळपाक. आनी जेन्ना तो वयर त्या जमनीच्या झाडार चडोन वयर बसला फकत जेजूक पळोवंक, जेजू वयर पळयता, जेजूची नदर वयर वेता आनी म्हणटा, जाक्यो, बेगीन देंवून ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचून रावंक जाय. भाव भयणीनो, जेजू जाक्योचें नांव घेता. ह्या जाक्योन जेजूक पळोवंक ना, ताका केन्नाच भेटोवंक ना. जेजू ताका नको, तो जेजूक नको, पूण फकत तो त्या झाडार चडला आनी जेजूक पळोवंक सोदता जाल्यार जेजू जाणो आपल्या काळजान, जाक्योच्या काळजान कितली खोशी आहा ताका पळोवपाक. आनी भाव भयणीनो, कितें घडटा? जेजू जाक्योच्या घरा वेता. लोक गुणगुणटा की जेजू आतां एका पातकीच्या घरा गेला. आनी तो कितें करता? तो म्हणटा, सायबा म्हणटा, पळय, म्हाका आसा तितलोयचो अर्द वांटो हांव गरिबांक दिवंक तयार आहा. आनी हांव कोणाक फसयल्यात जाल्यार चौपट परतून हांव दितलो तांकां. आनी भाव भयणीनो, जेजू कितें म्हणटा तांकां? म्हणटा, आयज ह्या घरान
तारोन येयलें कित्याक होय आब्रामाचो पूत. भाव भयणीनो, आमच्या जिवितान आयज कितेंय घडलां जायत, आमी एक वायट जिवीत जियेलां काय, आमी कोणाक नागयला काय, ओ एक बरें क्रिस्ती जिवीत जियोंक ना जाल्यार कसलीच पर्वा ना. आयज जेजू तुका आनी म्हाका म्हणटा, याद म्हणटा, जें तुवें काल केलां, इतलीं वर्सां केलां, ताजेर हांव चोत्राय दवरचो ना. आयज तूं ये म्हजे कडेन, खतखत्यान म्हजें बोगसणें माग, हांव तुका बोगसणें दितां, हांव तुजें जिवीत बदलतां, तुका एक नवें जिवीत दितां. फकत ये म्हज्या कडेन, म्हजें उतर आयक, म्हज्या उतरा प्रमाणें चल, तुका हांव बक्षितां, तुका एक नवो मनीस करतां, तुका एक नवी बायल करतां. आनी जेजू म्हणटा तुका आनी म्हाका, ज्या भाशेन ताणें जाक्यूक एक नवो मनीस केलो, फकत जेजून ताणें कितें केलां तें, कितलो पात केलो, कितले ताका दुडवांची आशा आसली, हें पळोवंक ना. फकत पळयलें की ताका आशा आसली जेजूक मेळपाक. आनी भाव भयणीनो, आयज आमकां खरेपणी जेजूक मेळपाक, जेजू बरोबर संबंद दवरपाक आशा आसा जाल्यार, खोशी आसा जाल्यार, मोग आसा जाल्यार, जेजू आमकां आमच्या घरांत येवन, आमचे बरें रावन, आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर करून आतां आमकां तो शिकयतलो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू आमकां शिकयता, तो आमकां मोगान शिकयता. तो आमकां सगळें जें आमी पाटी वायट केलां न्ही, ताजेर आमकां आमची चोत्राय धरिनासतना तो आमकां म्हणटा, सोड सगळें, हांव तुका आतां एक नवें जिवीत दितां. तर आयज भाव भयणीनो, ज्या भाशेन जाक्योन जेजूक आपलो सोमी दिवन सोरोंडार मानलो, आपली पातकी जिवीत सोडलें आनी एक नवें जिवीत केलें, आनी नवें जिवीत जिवपाक सुरवात केली, तेच भाशेन आमी सगळ्यांनी आयज जेजूचेर आमी चोत्राय दवरया, ताच्या उतराचेर दवरया. देवाचें बोगसणें मागून आयज तान जेजूचेर बाबार दवरपाक, ताच्या उतराचेर बाबार दवरपाक सुरवात करुया. आनी एक नवें जिवीत, एक क्रिस्ती जिवीत, एक जैतिवंत जिवीत जिवंक आयज तान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव उडयतां. आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरोंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयतां.